Praise the Lord. Good morning and good evening, Church of God. We are here to give God praise and glory. In the last messages, I preached about the overcomers and the rewards of those who will overcome. I'd like to continue with the same message this evening in the name of Jesus. And before we go into a message, let us pray and ask God His grace, His anointing, His power. Jesus Christ, we worship you, Jesus Christ, Son of the Most High God. Lord, we come before your presence, asking your grace. We live only because of your grace. We are alive only because of your grace, oh God. We can do nothing and nothing apart from you. We can do nothing without you. Oh dear Lord Jesus. Heavenly Father, we give you the glory this evening. Even as we enter into your glory and your presence, Lord, to go deeper in your word, speak to us. Lord, and strengthen us through your word, O God. Your word is the truth, medicine and the food and the bread. Man shall not live with bread alone, but every word that proceeds from the mouth of my Father God. Father Lord, teach us and give us the revelation of your word. Lord, we humble ourselves and we come before you. And I pray, mighty Father, even as, Lord, we go through your word, open the heaven, Lord, and pour your glory upon your people, my Father. Let the hearers be touched and be blessed, my God. Equip us through your word that heals us, Father. Surround us with your holy presence, my God. In Jesus' name I pray. Amen. Hallelujah. Thank you, Jesus. Praise the Lord. Who is overcomer? कोण जावन आसा जैतिवंत? बाबिणानो कोण जावन आसा जैतिवंत? Who is overcomer? Or who are the overcomer? Praise the Lord. The Bible teaches us, and Bible shows us about the overcomer. We need to become an overcomer. We need to be an overcomer, and the people who will take our rewards from God. Hallelujah. Wonderful Jesus. Thank you for your word. Your word is a healing for our soul, for our body, my God. Who is overcomer? कोण जावन आसा जैत ओतली मनशां? कोण जावन आसा जैत ओतली मनशां? The Bible says, 1 John chapter 5 and verse 4 and 5 says, For whatever is born of God, overcome the world. And this is the victory that has overcome the world, our faith. Who is he who overcome the world but he who believes that Jesus is the Son of God? That Jesus is the Son of God.
Hallelujah. Jesus was not a prophet or ordinary man, a person. Jesus was a God in the form of a man. He was 100% God. At the same time, he was 100% man. When he walked on the planet Earth, the city of Jerusalem, with signs and wonders and power and miracles, and raised dead. जेजू एक बाकणार नासलोय, जेजू एक सादो मनीस नासलोय, पण देव मनशाच्या रूपान या संवसारान, देव मनशाच्या रूपान या संवसारान आयलो, एके आंकवारेक जल्मलो, या संवसारान चल्लो, भोंवलो, विजविता आनी मिलाग्रे केल्यो. या संवसारान आसतना जेजू 100% देवूय आसलो आनी 100% तो मनीसूय जाल्लो. कोण जावन आसा ओवरकमर आनी जैतिवंत मनशां. That Bible teaches us and reveals one who is born of God. For whatever is born of God, for whatever is born of God, or whoever that is born of God, whoever is born of God, overcome the world and everything that is in the world. कोण जावन आसा जैतिवंत जो देवा कडलो जल्मला, देवा वसलो जल्म घेतलेलो मनीस जावन आसा जैतिवंत. Hallelujah. For whatever is born of God, for whoever is born of God, overcome the world and everything that is in the world, everything that is in the world. देवा कडल्यान जल्मलो मनीस ह्या संवसाराचेर ताणें जैत पेला. ह्या संवसारान आसलेल्या सगळ्या वस्तूंचेर फकत तोच मनीस जैत व्हरोंक शकता. ह्या संवसारान आसलेल्या सगळ्या पातकाचेर, अधिकाऱ्यांचेर, सैतानाचेर आनी सैतानाच्या राजवटक्यांचेर आनी सगळ्या कार्यावळींचेर फकत तोच मनीस जैतिवंत जावंक शकता आनी हारावंक शकता त्या पातकाक ज्या मनशान देवा कडल्यान जल्म घेतला. Not the natural birth, but the new birth. Hallelujah. कसलो जल्म तो? आत्म्याचो जल्म. Hallelujah. We all have a physical birth. We born to someone. We born to our parents. Bible doesn't talk about that birth, but a different birth. Whoever that is born of God, or whatever that is born of God, आवय बापाय कडल्यान जल्म घेतलो त्या जल्माची खबर करिना, पण देवा कडल्यान घेतलो जल्म, देवाच्या वथम्यान घेतलो जल्म. देखून जेजू उलयतालो आनी John chapter 3 निकोदेमुसाक सांगतालो, unless man be born again, he cannot see the kingdom of God. Unless man be born again, born of God, born of the Spirit of God, देवाच्या आत्म्यान जल्म घेतल्याशिवाय हो सादो चालत्या नॅचरल जल्माची खबर करिना. साद्या चालत्या मनशान आवय बापाय कडल्यान जल्मल्ल्या मनशाच्यान जैत व्हरोंक जावचें ना. ह्या संवसाराचेर, त्या राजकारभाऱ्यांचेर, काडोक्याच्या शक्त्यांचेर, ह्या पातकाचेर आनी ह्या ताणण्याचेर. पण जो मनीस देवाचो जल्म घेता, एक नवो जल्म घेता, देवाच्या वथम्यान बॉर्न जाता, देवाच्या वथम्यान जल्मतलो मनीस, फकत त्या मनशाच्यान ह्या संवसाराक हारोवंक जाता, सैतानाक हारोवंक जाता, पातकाक थांडण्यांक हारोवंक जाता. Whatever that is born of God has overcome the world. Hallelujah.
Only that person who is born with the Spirit of God. फकत तोच मनीस जो देवा कडलो जुलूम घेता, नवो जुलूम, देवाच्या पवित्र आत्म्याचो जुलूम, देवाच्या पवित्र आत्म्या कडलो घेतलो जुलूम, देवाचो आत्मो मनशाक नवो जुलूम दिता, पवित्र आत्मो मनशाक नवो जुलूम दिता आनी नवो मनीस करता. And this person started growing with the life of God, with a new life. आनी असलो देवा कडल्यान घेतलो पवित्र आत्म्याचो जुलूम तो मनीस वाडत रावता देवाच्या जिवितान, देवाच्या पावरान, आनी सगळ्या ताळण्याचेर पातकाचेर तो जैत मांडटा आनी हारोंक लागता. Praise the Lord. For whatever is born of God overcome the world, and this is the victory that has overcome the world, our faith. आणि हे जावन आसा आमचें जैत, ही जावन आसा आमची विक्टरी, की आमचो बावार्थ देवाचेर, आमचो बावार्थ देवाचेर दवरल्या कारणान आनी देवाच्या आत्म्यान जल्मल्ल्या कारणान पावरान आमच्यानी ह्या संवसाराच्या सगळ्या पातकाक हारोंक जाता. जाल्यार फकत देवाचो जुलूम घेतल्या, नवो जुलूम घेतल्या कारणाक लागून आनी नवो जुलूम घेतल्या कारणाक लागून आमच्यानी हारोंक जाता ह्या पातकाक आनी बावार्थान आमच्या. Praise the Lord. And this is the victory that has overcome the world, our faith. Who is he who overcome the world? Who is he who overcome the world? But he who believes that Jesus is the Son of God. Come on, clap your hand and give the Lord a praise. Wonderful Jesus, we glorify your holy name. He's on us आमची victory आणि जैत ह्या संवसाराचेर. हालेलुया. आमचो बावार्थ कोण जैतिवंत जावंक शकता? But he who believes that Jesus is the Son of God. जो मनीस सत मानता आनी बावार्थ दवरता की जेजू जावन आसा देवाचो मालगडो पूत म्हूण, जेजू देवाचो पूत म्हूण सत मानतल्याच्यान जैत व्हरो येता आनी विक्टोरियस जावं येता आनी जैतिवंत जावं येता. Praise the Lord. Only this person can overcome the sin, temptation and every evil in Jesus' name. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Number 2. Hallelujah. Through the help of the Holy Spirit, through the help of the Holy Spirit, we can overcome the sin. We can overcome Satan, devil, demons, and the world and temptation. We can overcome through the help of the Holy Spirit. Number 1, one who is born of God, with the life of God, can overcome. Number 2, we can overcome through the help of the Holy Spirit. Hallelujah. Number 1, who is born of God can overcome. That is our faith. One who believes that Jesus is the Son of God. कोण जैतिवंत जावंक जाता? जो मनीस देवा कडल्यान जल्मला. हालेलुया. जो मनीस बावार्थान चलता ताचो बावार्थ आमकां जैतिवंत करता. जो जेजू क्रिस्त देवाचो पूत म्हूण सत मानता ताच्यान तो मनीस जैतिवंत. Number 2, through the help of the Holy Spirit, देवाच्या पवित्र आत्म्याच्या बळान, देवाच्या पवित्र आत्म्याक लागून आनी पवित्र आत्म्याच्या पावरान, पवित्र आत्म्याच्या बळान आमच्यानी ह्या संवसाराक हाराव येता, पातकाक हाराव येता. ह्या संवसारांतले सगळे पातकाक हारावंक देवान आमकां हो पवित्र आत्मो दिला. हालेलुया. 1 John chapter 4 and verse 4 say, you are of God
What does it says? You are of God, little children, and have overcome them, because he who is in you is greater than he who is in the world. Praise the Lord. प्रीतीच्या भुरग्यानो, प्रीतीच्यानो, तुम्ही देवाची म्हणून तुम्ही नको. प्रीतीच्यानो, यू आर ऑफ गॉड, लिटल चिल्ड्रन, लहान भुरग्यानो, तुम्ही देवाची. आणि ह्या संसाराचेर तुम्ही जैत वेला. ह्या संसाराक जाय तशें तुम्ही कोच्चे ना. आता तुम्ही ह्या संसाराक जाय तशें कोच्चे ना आनी ह्या संसारा भाशेन तुम्ही चलचे ना. कित्याक तुम्ही देवाची. तुम्ही देवाची देखून, देवान तुमकां विचला देखून, आनी देवान तुमकां नवो जल्म दिला देखून तुम्ही आता ह्या संसाराच्या चालींनी चलचे ना. संसाराच्या खुशयांनी खुशयो पाडूंक तुम्ही चलचे ना. तुमच्या फ्रेंडांक, सोयऱ्यां दायऱ्यांक तुम्ही खुशाल करूंक तुम्ही चलचे ना. तुम्ही देवाक खुशाल करूंक तुम्ही चलतली. हालेलुया. कित्याक आमकां देवान विचला, ह्या संवसारांतली विचला, विचून काडला, आपल्याची केला देखून आमी देवाची जावन आसा. आमी ह्या संवसारांची न्हय देखून आमी ह्या संवसारा भाशेन चलचे ना. प्रेज द लॉर्ड. आमी डिफरंट जातली, आमी वेगळीच जातली. प्रितीच्यानो, तुम्ही देवाची आनी ह्या संवसाराचेर तुम्ही जैत वेला. हालेलुया. and have overcome them. आनी ह्या संवसारान आसा तितल्याचेरय तुम्ही जैत वेला. ह्या संवसारान आसा ताचेर, संवसाराची आस, तांण्यो, फातोक, ताचेर तुम्ही सगळ्याचेर जैत वेला. कित्याक तुम्ही देवाची देखून. हालेलुया. Because he who is in you is greater than he who is in the world. कित्याक जो तुमच्या भितर आसा तो ह्या भायल्या परस व्हड आनी श्रेष्ठ आनी महान आनी शक्तिवंत जावन आसा. तुमच्या भितर आसा, रावता तो देव, जेजू ख्रिस्त, हो पवित्र आत्मा. Greater is he who is in us than he who is in the world. Than he who is in the world. Who is in the world? Satan is in the world. Defeat is in the world. Sin is in the world. Temptation is in the world. Lust is in the world. The greed is in the world. The anger is in the world. That's why we should have God, hallelujah, God inside of us. Hallelujah. And we should not have what is in the world. आमच्या भितर आसोंक जाय म्हणजे ह्या संवसारान आसा पळय ते न्हय. राग, क्रोध, जेलसी, दुस्मानकाय, रिवेंज आमच्या भितर आसोंक जाय पवित्र आत्मो. आनी ह्या पवित्र आत्म्यान उद्देशी जो आमच्या भितर आसा तो व्हड आनी श्रेष्ठ आनी महान जावन आसा. ह्या संवसारान आसा ताच्या परस संवसारान आसा पातोक, आशा, आस संवसाराची, दोड्याची आस, कुडीची आस, गर्व मनशाचो, राग, क्रोध, दुस्मानकाय, ते आमच्या भितर येवन आमकां बरोवंक आमी दिवचे ना. आमी आमकांच पवित्र आत्म्याक दिवया आनी पवित्र आत्म्यान आमी बरोवया. कित्याक आमच्या भितर आसा तो ह्या संवसारान आसा तांच्या परस व्हड जावन आसा. आनी देखून ताच्या भितर आमच्या भितर आसलेल्या पवित्र आत्म्याच्या बोडां उदेशी आनी पावरा उदेशी आमच्यांनी हे संवसारान आसा ताका हारावंक जाता. सगळें कितें आसा संवसारान ताका आमच्यान डिफीट करूंक जाता. कित्याक
greater is He who is in us than them who is in the world. ह्या संवसारान आसा तांच्या परस आमच्या भितर आसलो महान श्रेष्ठ बळिश्ट जावन आसा आनी शक्तिमंत जावन आसा. हालेलुया. Praise the Lord. Thank you, Jesus. You can overcome every temptation, power of sin that is in the world with the help of Him who is inside of you. तुझ्या आनी म्हज्या भितर रावतलो पवित्र आत्मो ताच्या बळान आनी ताच्या पावराक लागून आमच्या सगळ्याचेर संवसारान असलेल्याचेर जैतरो येता. जेजूच्या नामान. Praise the Lord. Hallelujah. Clap your hands and give the Lord the praise. Wonderful Lord, we thank you and praise you. Rabasomo sahitalabase barindrumo sakanamasa. That's why Bible says, continually be filled with the Holy Spirit. That's why we need to be continually filled with the Holy Spirit. If not, then something else will fill us. Something else will fill us. देखून आमी थांबून आसतना आनी सगळे वेळार आनी दर एका दिसाक आमी पवित्र आत्म्यान बरोवंक जाय आनी पवित्र आत्म्यान आमी बरोवन चलोवंक जाय. दर एका दिसाक दर एके घडयेक आमी पवित्र आत्म्यान भरलेली आसोंक जाय आनी पवित्र आत्म्यान जियोंक जाय. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. आणि थांबून आसतना जरी तर आमी पवित्र आत्म्यान ना जाल्यार आमचें कनेक्शन देवा कडेन ना जाल्यार आमचें कनेक्शन पवित्र आत्म्या लागीं ना जाल्यार आनी आमी थांबून आसतना ह्या पवित्र आत्म्यान चलना जाल्यार आनी थांबून आसतना पवित्र आत्म्या कडेन आमी उलयना जाल्यार आनी पवित्र आत्म्याचो आदार हेल्प आमी मागिना जाल्यार आनी पवित्र आत्म्यान आमी भरलेलीं जायना जाल्यार थांबून आसतना पवित्र आत्म्यान आमी बरो ना जाल्यार ह्या संवसारान आसा पळय तें आमकां बोदतलें. आमच्या भितर येतलें हें पातक ताळण्यो वायट आसा तितलें ह्या संवसारांतलें कुसडेपण नोसायो जेलसी बिटनस सगळें हें संवसाराचें पातक मनशाक बोदता आनी वायटवाचें पातकाचें टेंपल आमी जावंक लागता. जरी तर आमी आमकांच पवित्र आत्म्याचें टेंपल जावंक दिना जाल्यार जरी तर आमी आमकांच पवित्र आत्म्याक इल्ड करिना जाल्यार ताच्या हातान आमी आमकां घालिना जाल्यार आनी ताच्या ग्रेसान आमी बरना जाल्यार ताच्या फोडांनी आमी बरना जाल्यार इफ यू आर नॉट फिल्ड विथ द फ्रूट ऑफ द स्पिरिट ऑफ गॉड मोग शांती दुलुबाय पेशन्स आनी देवाच्या फोडांनी आमी बरना जाल्यार पवित्र आत्म्याच्या ह्या पवित्र आत्म्यान आमी बरना तर हे संवसारांतलें पातक आमच्या भितर बसतलें आनी कब्जो करतलें आनी मनशाक डिस्ट्रॉय करतलें. देखून we need to be continually filled with the Holy Spirit. That's why the Bible says, Ephesians chapter 5 verse 18, and do not be drunk with wine, and do not be drunk with wine in which is dissipation, but be filled with the Holy Spirit. देखून देवाचें उतर आमकां शिकयता आनी सांगता सोरो पिवन बेबदीत जायनाका पूण पवित्र आत्म्यान भरलेलीं जायात. पवित्र आत्म्यान जर तर आमचें काळीज बरो ना आमची बॉडी बरो ना आनी आमी बरो ना जाल्यार हे संवसारान हें पातक लास्ट आमकां बोदतलें. हालेलुया. बेबदीकाय आमकां बोदतलें कन्नडकाय आमकां बोदतलें राग आमकां बोदतलें. देखून पवित्र आत्म्यान बोल्ली जाल्यार ग्रेसीस दिश्टी पडटल्यो. आमी दयाळ मोगाळ कनोडायेची आनी काकुदेची भुरगीं देवाची भुरगीं कशीं आमी शायन जातलीं आनी दिश्टी पडटलीं. देखून देवाचें फळ आमच्या भितर दिश्टी पडोंक जाय. जेजू त्या अंजिराच्या झाडा कडेन फळ सोदतालो आनी ताका फळ मेळोंक ना. जेजून श्राप घातलें आनी तें झाड सुकलें. ताका फळ नासलें
ताका फळ मेळोंक ना. जेजून शिराप घातलो ते झाड सुकलें. हालेलुया. आयज जेजू आमचे फळ सोदता. हालेलुया. देवाक आमचे फळ जाय. थँक्यू. पवित्र आत्म्याची फळां जाय. आमकडेन देवाचो पावर आनी गिफ्टच असल्यार पुरो न्हय. We can just lay hands and make people fall. We can just prophesy, do wonders, mighty things. But if we are lacking the very important things, that is the fruit of the Spirit, then our destiny will be there in hellfire. भावबिणांनो, फळ देव सोदता काय? आयज देव आमच्या भितर सोदतलें फळ आसा काय? वो ताका मेवतलें काय त्या दिसा? Praise the Lord. Thank you, Jesus. Let us be continually be filled with the Holy Spirit to overcome the world. Praise the Lord. But without Jesus' help, we cannot overcome. जेजूच्या आदारा भायर, ताच्या पावरा भायर आमच्यांनी ह्या संवसाराचेर जैत व्हरोंक जावचें ना. We need His help daily, every day. We need His power of the Holy Spirit to overcome. दर एका दिसा पवित्र आत्म्याचो आमकां आदार जाय. ह्या पातकाक आमी झुंजोंक पातकाचेर. Hallelujah. Praise the Lord. Thank you, Lord. आयज क्रिस्तांव भावार्थी around the world resist Satan. We have remained kept on resisting Satan, but forgotten to resist the sin. Our greatest enemy is not even the Satan, but the sin. We resist Satan, but we keep sin inside. Bitterness, anger, unforgiveness, jealousy. How many pastors are talking with pastors? How many preachers are talking with preachers? आयज कितले ब्रदर आनी ब्रदरांक उलयता आसतले. कितले प्रिचरांचेर आड उलयता आसतले. हालेलुया. कितले प्रिचर आपले मिनिस्ट्री वाडोवंक दुसऱ्या प्रिचरांचे वायट सांगता आसतले. आपले लिपोवन धरून दुसऱ्याचे सांगता आसतले. आपले मिनिस्ट्री बांदूंक, आपली चर्ची बांदूंक दुसऱ्यांचे डिस्ट्रॉय करता आसतले. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. कितले प्रिचरांक उलयता. कितले प्रिचरांची जलसी आसतली. हालेलुया. वायट सांगता आसतले. They are fighting spiritually. Though preacher may not fight physically, but fighting spiritually, attacking them through the words, through the thinking. आतेनी गोडे जगना जायत, पण उतरांनी डिस्ट्रॉय करता. चिंतनान आमच्या चिंतपाचेर, आमच्या मनान आमी डिस्ट्रॉय करता दुसऱ्यांक. हालेलुया. कितले पास्टर म्हणून उलयता आसतले. कितले प्रिचर म्हणून उलयता आसतले. प्रेज द लॉर्ड. Makido roboza hinamosa hitalamasa karamosa mamasa barabazo. Hallelujah. For without Jesus' help, we cannot overcome. We say we are filled with, we have power, we are powerful. We resist Satan, but keep sin inside. Saitanak आमी नाकारता, हुकूम घालीत आसता. We bind him, we command him, we resist him, and keeps on doing this, but forgotten to resist the sin. Our greatest enemy is sin, not even Satan. No doubt Satan is the enemy of all Christians, all believers, the church of God. Satan एक व्हडलो दुस्मान जावन आसा. भावार्थ्यांचो, क्रिस्तांवांचो, भावार्थ दोतोल्यांचो, जेजूचेर पाटलाव करतल्यांचो. सैतान एक व्हडलो दुस्मान, पूण ताच्यानी व्हडलो दुस्मान जावन आसा पातक.
आमी सैतानाक धांवडायता, बांदता, कमांड करता, ताका आमी नाकारता, पूण आमी पातोक नाकारूंक विसरता. How many people are overcomer? कितले जोयती वन जाल्ले आसा पातकाचेर, वो कितल्यांक पातकान काबार केला, डिस्ट्रॉय केला. Praise the Lord. Sikamo zamana masa. Without Jesus' help, we cannot overcome. Romans chapter 8, verse 37 says, and in all things, we are more than conqueror. And in all things, we are more than conqueror. आणि ह्या सगळ्या वस्तूंनी आमी बारी जोयतेवून जावन आसा. आणि ह्या सगळ्या वस्तूंनी आमी बारी जोयतेवून जावन आसा. Through him who loves us. And in all things we are more than conquerors. Through him. Remember this word. Mark this word. Through him who loves us. ताच्या बोडान व ताच्या सांगातान, जेजूच्या सांगातान, ताच्या आदारान, ताच्या पावरान, in him and through him who loves us. And in all things we are more than conqueror. आमी बारी जोयतेवून जाता आनी जावन आसा. ताच्या सांगातान रावून, ताच्या सांगातान आमी रावलीं जाल्यार जेजूच्या, ताच्या सांगातान आमी चोरलीं जाल्यार, ताच्या पवित्र आत्म्यान चोरलीं जाल्यार, आनी कंटिन्युअली आमी चोरलीं जाल्यार, आमी ह्या संवसारान आसा ताका सैतानाक ताळण्याक पातकाक हारावंक जातलीं. ताच्या आदारान, आमच्या बोडान न्हय, आमच्या बोडान आमकां जावचेंच ना. देखून आमकां नव्या जल्माची गरज. पवित्र आत्म्याचो जल्म तो. पवित्र आत्मा आमच्या भितर येवन आमकां नवो जल्म दिता. देवाचे वसलो आमकां जल्म दिता. देवाचें लायफ आमच्या भितर घालता. देवाचे ग्रेसेस, पावर आमच्या भितर घालता. आमी डिफरंट जावंक, आमी पातकाचे जोईत व्हरूंक. Praise the Lord. Hallelujah. That's why Bible says, John chapter 15 verse 5, Jesus said, without me you can do nothing. Hallelujah. Hallelujah. For without me you can do nothing. म्हज्या भायर तुमच्यांनी कांयच करूंक जायना आनी जावचें ना. पण ताच्या सांगातान आमच्यांनी सगळें करूंक जाता. ताच्या सांगातान रावन आमच्यांनी we can walk in a total victory through Jesus, through his grace, ability, his power. That's why when God has given the Holy Spirit to us, he has given us the ability, inner ability and power to overcome temptation or sin. Mighty name of Jesus, we can do it. Hallelujah. For without me you can do nothing. Philippians chapter 4 verse 13 say, I can do all things. I can do all things. Yes, I can do all things. Oh, I can do all things, not with my might. Hallelujah. I can do all things through him, through Jesus, through him who strengthens me. म्हज्यानी सगळें कितें करूंक जाता, करूं येता. जो म्हाका पदवी दिता, ताच्या सांगातान रावन, थ्रू हिम आय कॅन डू ऑल थिंग्स. पातकाचे जैत येता, सगळें म्हज्यानी करूंक जाता. जो म्हाका बोड दिता ताच्या सांगातान, ताच्या बोडा उदेशी, ताचे शक्ती उदेशी, ताच्या पवित्र आत्म्या उदेशी आमच्यांनी सगळें करूं येता. वय सैतानाक हाराव येता. वय पातकाचेर आमी पातकाक आमच्यांनी मोस्तू येता, हाराव येता आनी विक्टोरियस जावन भायर येवं येता. ताच्या बोडा उदेशी, आमच्या बोडा उदेशी न्हय. हालेलुया. That's why Zechariah chapter 4:6 says, this is the word of the Lord, not by might, nor by power, but by my spirit. बोडान न्हय, शक्तीन न्हय, not by might, not by power, but by my spirit.
आमचे शक्तीन आमच्या बळान आमच्यानी केन्नाच सैतानाक हारावंक जावचें ना. आमी डिग्री घेतली म्हणून व्हडली बायबल स्कॉलर आमी जाले, नॉलेजेबल पर्सन जाले जाल्यार, प्रोफेसर जाले, व्हडले डॉक्टर जाले जाल्यार हालेलुया आमची डिग्री दाखयल्यार सैतान वयचो ना, सैतान भियोवचो ना. हांव बीकॉम शिकला, हांव डॉक्टर, हांव इंजिनियर, हांव सायंटिस्ट, हांव व्हडलो मनीस म्हणून हे आयकून आमचे डिग्री पळोवन सैतान भियेना. हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड. आमच्या बोर्डान आमच्यानी केन्नाच पातकाक हारावंक जावंक जायना. देवाच्या पावरान जाता, ताच्या वतम्या उदिशी जाता, ताच्या सांगातान रावन चलोन जाता. ते आनी कशेंच जायना. नॉट बाय मायट, नॉट बाय पावर, बट बाय माय स्पिरिट सेज द लॉर्ड. बट बाय माय स्पिरिट, जीसस नेम. हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड. रुबासिकामोला बासा, but by my spirit. Ezekiel chapter 36 verse 27 says, and I will put my spirit within you. I will put my spirit within you and cause you to walk in my statutes and be careful to obey my rules. And I will put my spirit within you and cause you to walk in my statutes. आणि देव म्हणटा हांव म्हजो आत्मो तुमचेर घालतलो, म्हजो पवित्र आत्मो तुमचेर धाडटलो, म्हजो पवित्र आत्मो तुमचेर वतयतलो, म्हजो पवित्र आत्मो तुमचेर आपूण धाडटलो आनी तुमच्या काळजाचेर म्हजे नेम कायदे आनी करार आपूण बरयतलो आनी तुमकां म्हज्या आज्ञांनी कायद्यांनी चलोवचें कोत्तलो. हालेलुया. म्हजो आत्मो तुमचेर आपूण धाडटलो आनी त्या आत्म्या उदिशी तुमी देवाच्या उतराचेर चलोंक पावतली. देवाचो आत्मो तुमी घेतली, देवाच्या आत्म्याच्या पावरान यू कॅन डू ऑल थिंग्स, वी कॅन डू ऑल थिंग्स. म्हजो आत्मो तुमचेर घालतलो, धाडून दितलो आनी म्हजे कायदे तुमच्या काळजाचेर आपूण बरयतलो आनी तुमकां म्हज्या उतरार आपूण चलोवचें कोत्तलो. प्रेज द लॉर्ड. आमेन. देवाच्या उतराक चलोवंक इजी न्हय. हांव म्हणना हांव चलता म्हूण एकटोच, हांव दुसऱ्यांक कोणाक ब्लेम करिना, पण हांव देवाचें उतर उलयतां. हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड. देवाचें उतर आमी पाडूंक आमच्या बोर्डांक कशें जावचें ना, पण पवित्र आत्म्याक आमी सांगलें आमकां चलय. ह्या पवित्र आत्म्याच्या हातान आमी आमकां घातलें जाल्यार वी विल वॉक इन टू टोटल विक्टरी. आमी पुरी रितीन विक्टोरियस चलोवंक पावतली आनी पातकाक आमी आमकां वेळो घालूंक दिवचें ना, पातकाक आमचे जैत व्हरूंक दिवचें ना. पातकांतले आमी भायर सुंटली आनी पवित्र एक जिवीत जिवंक पावतली देवाच्या आदारान. And I will put my spirit within you and cause you to walk in my stature and be careful to obey my rule. आनी म्हजे सगळे कायदे तुमकां पाडूंक शे करूंक लायतलो. देव आमच्या काळजांचेर बरयतलो आपले कायदे आमकां उडास करूंक. आमी जेन्ना पातक करूंक सोदता तेन्ना आमकां देवाचे कायदे उडास येतले. पण ज्यांचे कॉन्शियस मेल्लें आसा, डेड जाल्लें आसा, जेजूक वळखोनूय, जेजूक वळखल्या उपरांतूय तेंचे कॉन्शियस डेड जाल्ले आसा, तांकां सजमना पातक कितें आनी कंटिन्युली पातक करीत आमी मुखार वयता. पूण जो खरोच मनीस पवित्र आत्म्यान जल्मला तो पातक कोच्च्या आदी पातकान पडच्या आदी ताका गिल्ट जातलें भितरल्यान. ताका पवित्र आत्मो कन्विक्ट कोत्तलो आनी दाखयतलो तें रॉंग, तें सीन, तें पातक आनी करूंक दिवचो ना. पवित्र आत्मा आमच्या आदाराक पावता फकत पवित्र आत्म्यान उद्देशीच आमच्यांनी जेजूच्याच उद्देशी थ्रू हीज पावर, only through his power we can become victorious and be overcomer. Hallelujah. John chapter 16 verse 13 says, when the Spirit of truth comes, he will guide you into all the truth.
Hallelujah. When the Spirit of truth comes, He will guide you into all the truth. All the truth. Come on, put your hands for Jesus. जेन्ना स्वताचो वत्मो येतलो, जेन्ना स्वताचो वत्मो येतलो, तो तुमकां सगळ्या स्वतान चलयतलो. जेन्ना हो स्वताचो वत्मो, जेजूचो आत्मा, पवित्र आत्मा येतलो आनी तुमच्या थंय वस्ती करतलो, तुमचे देंवन येतलो आनी विराट करतलो. ताच्या फावरान तुमी बसतली, पवित्र आत्म्यान तुमी बसतली आनी सगळ्या स्वतान तो तुमकां चलयतलो. पवित्र आत्मा आमकां पातकान व्हरना, ताळण्यान व्हरना, पातकान घालिना, पूण पातकांनी आमकां भायर काडटा उडोवन, भायर काडटा उडोवन. होय, हालेलुया. थँक यू जीसस. When the Spirit of truth comes, He will guide you into all the truth. सगळ्या स्वतान चलोवपाचें काम पवित्र आत्मा करता. आमी आमकांच तर पवित्र आत्म्याच्या हातान दिली, तो आमकां सगळ्या स्वतान चलयतलो. पातकानो आमी वयचे आदीं आमकां तो कुवेडतेर करतलो, दाखयतलो, कन्विक्ट करतलो, आमचे कॉन्शियस तो जागे करतलो, कितें वायट आनी बऱ्याचें आमकां वळख दितलो. हालेलुया. आमी सैतानाच्या ट्रॅपान पडचे आदीं तो आमकां जागृत करतलो. थँक यू गॉड. And I pray tonight, I pray God to resurrect every dead conscience of the people in the mighty name of Jesus. जांचे कॉन्शियस मेल्ले आसा पातकाचें, पातका उदिशी तांचे कॉन्शियस पातक कितें, पातकाची वडोक कितें पळय ती. जायते बरें आमचे कॉन्शियस मेले जाल्यार आमकां पातक कितें सलमना, आमकां टायम पास कसो दिसता, फकाणां खंय दिसता, कितें केल्यार जाता जिवितांत अशें आनी कंटिन्यूली आमी करूंक लागता. कॉन्शियस मेल्लें आसा, डेड जाल्लें आसा, पातकाचें आमकां गिल्ट जावंक पावना. पूण जाचें कॉन्शियस लायफ आसा, जिवें आसा, ताका पातकाची भिरांत दिसता. ताच्यानी पातक करूंक जायना. जो मनीस देवा कडल्यान जल्मला आत्म्यान देवाच्या, तो भियेता पातकाक, तो देवाक भियेता, ताका रोखडी गिल्ट जाता, तो सॉरी जाता, हो सॉरी म्हणटा, चूक जाली लागून जाल्या. पूण जांचें कॉन्शियस डेड जाल्लें आसा, ती केन्ना सॉरी म्हणपाना. तांचे भितर सैतान काम करता. पातकान कब्जो केला, ताका सैतानान गुलाम केला, पातकान ताका गुलाम केला. They are not aware, they do not feel the guilt of the sin because conscience has been dead. भितरले कॉन्शियस अवेरनसाचें मेल्लें आसा, देखून पातकाची गिल्ट दिसना, सॉरी जायना. हालेलुया. When the Spirit of truth has come, He will guide you into all the truth. For He will not speak of His own authority, but whatever He hears, He will speak, and He will declare to you the things that are to come. Hallelujah. Praise the Lord. Holy Spirit, I praise you. Surama Krama Samanama. John chapter 16 verse 13 says, when the Spirit of truth comes, He will guide you into all the truth. For He will not speak of His own authority, but whatever He hears, He will speak and will declare to you the things that are to come. John 15:26 says, but when the Helper comes, whom I will send to you from the Father, the Spirit of truth, who proceed from the Father, He will bear witness about me. But when the Helper comes, whom I will send to you from the Father, the Spirit of truth, who proceed from the Father, He will bear witness about me. पूण जेन्ना हो हेल्पर येतलो, जेन्ना हो शराती येतलो, हेल्पर म्हटला ताका, कित्याक जे आमकडे जायना तेन्ना तो आमकां हेल्प करतलो. हेल्पर म्हटलं, शराती म्हटलं, आदारी म्हटला, आदार दितलो. प्रेज द लॉर्ड. जे भशेन दादल्याक एक बायल देवान दिला, आदमाक देवान बायल दिली हेल्पर, ताचें सगळें केअर करूंक,
तेच भाशेन आमकां देवान एक सोरें सांडूंक ना. ताणें सांगलेलें आपूण तुमकां एक सोरें सांडचो ना, पूण तुमकां हेल्पर दितलो, धाडटलो हो पवित्र आत्मा स्वताचो. तो आयल्या उपरांत तुमकां स्वतान चलयतलो, फटींगपणान न्हय. तो तुमकां स्वतान वतलो. तो तुमकां पातकान पडोवंक दिवचो ना. तो तुमकां हेल्प करतलो. जेन्ना आमच्या विकनसान आमी पातकान पडोवंक जाता, तो आमकां कुयडकेर करतलो, कन्विक्ट करतलो, आमकां हेल्प करतलो ओवरकम जावंक, जैत व्हरोंक पातकाचेर, पातकाक हारावंक आनी डिफीट करूंक तो आमकां हेल्प करतलो. हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड. हो शराती, हो हेल्पर सगल्या वदान आमकां हेल्प करूंक येयल्लो आसा. प्रेज द लॉर्ड. तूं देवाचें उतर नकय जाल्यार तो तुका शिकयतलो. हालेलुया. आयज शिकोवणे आसलेले लोगून देवाचें उतर आयज प्रीच करता. हालेलुया. कित्याक पवित्र आत्म्यान ताका शिकयला. हांव लोगून एक व्हडले बायबल कॉलेजीन वचोंक ना, हांवें डिग्री घेवंक ना, व्हडले इस्कॉलां कॉलेजी करूंक ना, पूण आयज हांव हिंगा उबो आसा जाल्यार फकत पवित्र आत्म्याक लागून, जेजूक लागून आनी ताच्या पावराक लागून आनी ताणें म्हाका दिल्ले ग्रेसीक लागून आनी ताच्या बडा उद्देशी हांव उबो आसा. देवाचें उतर तुमकां हाडूंक, पेकोवणी हाडूंक, डिलिव्हरन्स हाडूंक. हालेलुया. म्हज्या बडान तें केन्नाच जावचें नासलें. व्हडलें हांव शिकोंक ना, म्हज्या बडान केन्ना जावचें नासलें. हांव म्हाजी सगळी मोहीमा ग्लोरी देवाक दितां. जायते शिकलेल्याच्यान जायते करूं येता. आयज शिकलेले व्हडले व्हडले घरांनी बसोन आसा आनी घरांनी बसोन आयज ते क्रिटिसायज करता, मोकरी करता, फोंकणां करता प्रिचरांची, पास्टरांची, ब्रदरांची, वा म्हजी, आनी मागीर ते बोट मारता अशें करून. बॅड कमेंट्स. हालेलुया. आमी शिकोनासतना करता. तुमच्या शिंगपांनी कोणाचें बरें जातालें जाल्यार करा अशें दाखोवन कोण एनकरेज जावचो ना. ती घरा नॉलेज घेवन रावन फायदो ना. ते डिग्री घेवन व्हडले व्हडले बुक्स घरांनी दवरून कांय जावचें ना. एक आत्मो साल्वार करूंक जावचें ना. जाता जाल्यार आत्मे साल्वार करा. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. आमी शिकोनासतना कोत्ता. कित्याक? देवाक मोहिमा मेळोंक जाय देखून देवान तशें केलां. देवान व्हडल्या व्हडल्यांक विचूंक ना, जाणारांक शाण्यांक विचूंक ना, तुटलेल्यांक मोडलेल्यांक, वीक तसल्यांक विचला. मोजेस व्हडलें शिकोंक ना, मोजेस व्हडलें उलोवंक नाकासलो. मोजेसाक देव विचता, वच इस्रायल प्रोजेक्ट सोडोवंक फेरो कडेन वच. मोजेस कितें म्हणटा, हांव उलोवंक नाका सायबा, हांव एक ल्हान भुरग्या भशेन म्हजी उतरां सुटना. हालेलुया. म्हज्यान आनी दुसरें बरें आसा, एरन बरो आसा, ताका धाड, तो बरें उलोवंक शकता, तो बरो शाणो मनीस. देव म्हणटा ना, तूं म्हाका जाय, तुज्या विकनसान हांव काम करतलो. Hallelujah. Praise the Lord. When we are weak, our God is strong. That's why Bible says, greater is He who is in us than He who is in the world. आमी व्हडले न्हय, हांव व्हडलो न्हय, म्हजें शिकप व्हडलें न्हय, म्हजें गॉड व्हडलें न्हय, म्हजो पावर व्हडलो न्हय, म्हज्या भितर आसा तो व्हडलो. ह्या संवसारा परस, तुमच्या परस, तुज्या परस, कोणाच्याय परस जो म्हाका बोट दाखयता आसतले, आयज क्रिटिसायज करता आसतले, तुमच्या परस तो वर्ड म्हज्या भितर आसा. आनी देखून ताच्या पावरान हांव करतां, ताच्या बोडान, ताचे काकुदेक लागून, ताच्या ग्रेसान हांव करतां. म्हज्यानी केन्ना जावचें नासलें, तो म्हाका करून घेता. जितलें म्हाका ताणें दिलां तितलेंच म्हज्यानी करूं येता. तुजें एक्सपेक्टेशन आसा, सगल्यांकूच म्हज्यानी हॅपी करूंक जायना. तुका जाय, कोणाक जाय पळय तितलें म्हज्यानी करूंक जायना. जितलें म्हाका देवान दिलां तितलेंच म्हज्यानी दिवंक जाता. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. देवान म्हाका व्हडली डिग्री दिवंक ना, व्हडलीं इस्कॉलां दिवंक, कॉलेजी दिवंक ना. म्हजी जी म्हाका लिमीट देवान दिला,
तितल्यान म्हज्यानी करूं येता. मोकाणें जरी तर 100 रुपया आसा जाल्यार 100 रुपया म्हज्यान दिवंक जातले. हालेलुया. 1000 दिवंक जावचें ना. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. देवान दर एका मनशाक गिफ्ट दिल्लें आसा, त्या गिफ्टान आमी काम करता. प्रेज द लॉर्ड. आय एम नॉट क्रिटिसायझिंग एनीवन, nor any preachers, nor pastors. I'm just preaching the word. Hallelujah. I'm preaching what is acceptable to the Lord, what is acceptable to Jesus Christ. I'm preach करता फकत जेजूक कितें जाय पळय तें. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. But when the helper comes, when I will send to you from the Father, the Spirit of truth, who proceed from the Father, he will bear witness about me. जेन्ना शराती येतलो, जो हांव बापा कडल्यान धाडटलो, जो स्वताचो आत्मो जो बापा कडल्यान येतलो, तो म्हज्या बद्दल गवाय दितलो म्हणटा जेजू. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. Number 3, we can overcome because we know him. We know our God. We know our Maker. We know his power. We know the one who gives the power. आमच्यानी विक्टोरियस जावं येता, ओवरकमर जावं येता. कित्याक आमी ओळखता आमच्या देवाक. ताणें दिल्लो पावर कितें पळय तो आमी जाणा. देखून त्याच्या आदारान, त्याच्या पावरान आमच्यानी जैतिवंत जावं येता. We can overcome because we know our God. 1 John 2 verse 13. I write to you, fathers, because you have known him who is from the beginning. I write to you, young men, because you have overcome the wicked one. You have overcome the wicked one. I write to you, little children, because you have known the Father. I write to you, fathers, because you have known him. बापायनो हांव तुमकां बरयतां. जाणटे मनशानो, ओ बापायनो, शेपायनो, हांव तुमकां बरयतां. कित्याक तुमी ताका वळखला. कोणाक वळखला? तुमी ताका वळखला. देवाक वळखला. तुमी कोणाक वळखला? तुमी देवाक वळखला. आनी देवाक वळखता त्याच मनशाच्यान ह्या संवसाराचेर पातकाचेर जैत वरो येता. सैतानाक, पातकाक, ताणण्याक, सगळ्याक हाराव येता. जो मनीस देवाक वळखता आपल्या, आनी जो मनीस देवाक आपल्या पयलो जागो दिता, जो मनीस देवाक आपल्या भियेता, आपलो देव कोण तो जाणा, आपल्या देवाची खुशी कितें ती जाणा, आनी ते कुशेन तो चलता, जो देवाक भियेता, ताच्यानूच जैत वरो येता पातकाचेर. हांव तुमकां बरयतां बापायनो, शेपायनो, जाणट्यानो, कित्याक तुमी ताका वळखता. जो सुरवातेक तावन आसा, जो अरोंबाक तावन आसा, जो आमचो देव, तो जेजू क्रिस्त, ताका तुमी वळखता. हालेलुया. देखून हांव तुमकां बरयतां. आय रायट टू यू, यंग मॅन, तरणाट्यानो, भुरग्यानो, हांव तुमकां बरयतां. बिकॉज यू हॅव ओवरकम द विकेड वन. वय यंग भुरगीं, तरणाटी रोखडें पातकान पडटा. ह्या संवसारान सगळें पातक आसा जे तरणाट्यांक जाय आयज. आनी संवसार बुलयतलो, संवसार फुलयतलो, आनी संवसार फोंडान घालतलो. देखून तरणाट्यानो हांव तुमकां बरयतां. हालेलुया. कित्याक? आय रायट टू यू, यंग मॅन, बिकॉज यू हॅव ओवरकम द विकेड वन. तो कोणाकूच सोडिना. जेजूच्या फाटल्यान सैतान आयलो, ताका ताणणे फाटल्यान ताणण्यो घातल्यो, ताणणे फाटल्यान ताणण्यो घातल्यो. जेजूक हारोंक आयलो जाल्यार तुकाय तो दोत्तलो. कोणाकूच तो सोडिना. पूण आमी हुशार जावंक जाय. देवाच्या उतरान आसोंक जाय. देवाच्या उतरान जियोंक जाय. पवित्र आत्म्यान भरोंक जाय. ताच्या आदारान आमी चलोंक जाय. जेजूच्या फाटल्यान आयलो जाल्यार तो तुज्याय आनी म्हज्याय फाटल्यान येता. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. तरणाट्यानो हांव तुमकां बरयतां. कित्याक तुमी ह्या वायटव्याचेर जैत मांडला. वायटव्याक तुमी हारायला. कोणाक? सैतानाक, ह्या पातकान घालतल्याक. आय रायट टू यू, लिटल चिल्ड्रन, बिकॉज यू हॅव नोन द फादर.
ल्हान ल्हान सोपुल्ल्या भुरग्यानो हांव तुमकां बरयतां, कित्याक तुमी बापाक वळखला, ह्या देवाक वळखला, देव बापाक वळखला. हालेलुया. जो देवाक वळखता ताच्यानूच देवाक वळखता आमी देखून, ताचें उतर कितें तें आमी जाणा देखून, आमी देवाक भियेता देखून आमी पातकाचेर जैत मांडूंक जाता, पातकाक हारावंक जाता. We can go deeper and deeper in the word of God and we can defeat Satan. Hallelujah. You know the Father. That's why Bible says Daniel chapter 11:32. Daniel 11:32. Hallelujah. We can overcome because we know our God. And Daniel 11:32 says, those who do wickedly against the covenant, he shall corrupt with the flattery. But the people, but the people who know their God, the people who know their God, the people who know their God shall be strong, and will carry out a great exploit. जी मनशा आपल्या देवाक वळखता, दानियल बरयता, दानियल ताच्या पुस्तकान, जी आपल्या देवाक वळखता, those who know their God will be strong. जी मजबूत जातली, ती घट जातली, ती शक्तिवान जातली, ती बोडीस जातली पातकाक हारावंक. जी आपल्या देवाक वळखता, देवाक वळखोंक देवाचें उतर वाचूंक जाय, देवाक वळखोंक देवाचें उतर वळखोंक जाय. आनी देवाचें उतर वाचलें आनी वळखलें, देवाची खुशी कितें ती आमी ती वळखोंक पावतली, देवाची वील कितें ती वळखोंक पावतली. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. आनी जी मनशां आपल्या देवाक वळखता ती मजबूत घट जाता. आमच्या विकनेसान आमी पडटा पातकान, हारवता. आमकां घट जावची गरज. सैतानाक आमी नाकारता, रेजिस्ट करता. पातकाक रेजिस्ट करूंक जाय भाव भयणांनो, पातकाकूय रेजिस्ट करूंक जाय, ओपोज करूंक जाय, हेट करूंक जाय पातकाक. बिकॉज गॉड हिमसेल्फ हेट sin. He loved the sinner but he hates sin. देव पातक्यांचो मोग करता, पण पातकाचो तो देश करता. हालेलुया. जी आपल्या देवाक वळखता ती बडीच घट जातली आनी व्हड व्हड वस्तू करतली. They'll do great exploit. Hallelujah. Great exploit करतली, जाय तें कितें करतली, व्हड कामां करतली, व्हड करतली. Praise the Lord. आमच्या देवाक वळखया. आनी विक्टोरियस कोण? आपल्या देवाक वळखता पळय तो विक्टोरियस जाता. Praise the Lord. Hallelujah. Overcomer जाता. Thank you Jesus. Hallelujah. That's why John chapter 10:27-29 say, my sheep hear my voice and I know them and they follow me and I give them eternal life and they shall never perish, neither shall anyone snatch them out of my hand. My Father who has given them to me is greater than all, and no one is able to snatch them out of my Father's hand. जेजू म्हणटा, म्हजी शेडयो, म्हजी मेंढरां म्हजो ताडो आयकता आनी हांव ताका वळखता आनी ती म्हजो पाटलाव करता आनी हांव ताका सासणेक जिवीत दितां आनी ताचो केन्नाच इबाड जावचो ना, ती पॅरीश जावचें ना आनी कोणूच ताका म्हज्या हातांतली काडून वचचो ना, कोणूच ताका म्हज्या हातांतली काडून वचचो ना. देवाच्या उतरान आमी रोंपलेलीं आसा जाल्यार, देवाच्या उतरान आमचे रूट आनी फावंडेशन आसा जाल्यार, देवाच्या उतरान आमची बुनयाद आमी बांदलेली आसा जाल्यार, आमी आमकांच देवाच्या हातान घातला जाल्यार, जेजूच्या हातान घातला जाल्यार, सैतानाच्यान आमकां ताच्या हातांतली काडूंक जावचें ना, पातकां करूंक, पातकान व्हरूंक. आमी आमकां ताच्या हातान दिला जाल्यार तो हातान आपले आमकां सांबाळटलो. ही वॉच म्हजी घडयाळ जे मेरेन म्हज्या हाताक आसा,
हो जे मेरेन म्हजी हांव मुठीन दवरतां, म्हज्या हातीन दवरतां, ती बरी आसतली, ती सेफ आसतली, कित्याक हांव हे घडयाळीचें कॅर घेतां, ती बरी साप हांव दवरतां. पूण ही घडयाळ हांवें काडली आनी रस्त्यार उडयली जाल्यार, मातयेन उडयली जाल्यार तिका दूल लागतलो, ती पिड्यार जातली, तिचो इबाड जातलो, ती फुंटली. आयज आमचें जिवीत कशें आसा आनी खंय आसा? कित्याक आमी प्रॉब्लेमां घेवन आसा? कित्याक आमी रडटा? कित्याक आमी त्रासान पडलेले आसा? कित्याक आमी पातकान आसा? पातक केल्या उपरांत आमी सफर जाता. हालेलुया. जैसी करनी वैसी बरनी. हालेलुया. आयज पातकाक लागून आमी सफर जावंक पावता भाव भयणांनो. आमी आमचें जिवीत देवाच्या हातान दिल्लें जाल्यार देव तें कितलें बरें सांबाळून दवरतलो आसलो आनी आपले प्लॅन कितले रिवील करतलो आसलो. हालेलुया. आयज जाय ते आजरांनी लोक सफर जाता कित्याक आपलें जिवीत देवाच्या हातान दिवंक ना. सरपी येता आनी वायट करून जिवीत जियेला आनी हांवें हॉस्पिटलांनी तांचे कातरून पोटांनी वाद्यो घालून नाकांनी आसतले. जयश्री करनी वैसी बरनी. मागीर देवाचो ब्लेम करता, देवान इतलेंच आपल्याक जिवीत दिल्लें काय म्हणून, देवान कित्याक राखोंक ना काय, देवान कित्याक सांबाळूंक ना काय म्हणून. अरे आमी आमचें जिवीत देवाच्या हातान दिवंक ना जाल्यार देव कित्याक राखतलो? आमी देवाक जाय तितलें बरें आमी करूंक ना जाल्यार देव आमकां जाय तितलें कित्याक म्हूण बरें करतलो? जडमूड आयलें, पावस आयलो, हें मोडलें, तें मोडलें, बुट्टी येयल्यो, वायरस आयलो, लोक मरता. देवाक कित्याक ब्लेम करूया? देवान कित्याक धाडलें काय म्हणून? देव अशें कित्याक करता? देव तशें कित्याक करता? देवाक ब्लेम कित्याक करता आमी देवाक जाय तितलें कांयच करूंक ना. देवाक जाय तें आमी केन्नाच करूंक ना. देवाची खुशी सोदूंक ना. देवाक जाय पळय ते वाखणणी आर्गां दिवंक ना. देवाक जाय तें आमी करूंक ना जाल्यार देव आमकां जाय तितलें कशें म्हूण करतलो? एक घडयाळ हांवें एग्जाम्पल दिला. ही घडयाळ म्हज्या हातान आसा जाल्यार ती बरी आसा? ती रस्त्यार उडयली पिड्यार जातली? म्हजें जिवीत हांवें देवाच्या हातान दिलें, देव राखतलो, सांबाळटलो, बरें चलतलें. पूण तें म्हजें जिवीत हांवें देवाक दिवंक ना जाल्यार वायट जातलेंच, वायट जातलेंच. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. येता काय आमकां देवाचो उगडास केन्ना तरी? काय आमी जियेता जिवीत? सकाळीं उठलीं, च्या पिलीं, ब्रश केलें, आमी न्हेसलीं, रांदलें, जेवण केलें, कामाक गेलीं, कामाची येयलीं, पोत्तून जेवण केलें, पोत्तून खाल्लें, जेयलें, न्हिदलें, पोत्तून उठलीं, पोत्तून गेलीं. कितें लायफ? हालेलुया. कसलें लायफ? टीव्ही पळोवपाचें लायफ, पिक्चरां पळोवपाचें लायफ, मोबायलांचेर रावपाचें लायफ. देवा पासत कितें केलां आमी? देवाक कितलो वेळ दिला? देवाक कितलीं आर्गां दिला? ज्या देवान आमकां रोचला. हें लायफ आमचें न्हय, हें लायफ ताचें, ताका पोत्तून दिवंक जाय. नाजाल्यार आमी एक दिसा मरतलीं तेन्ना आमकां स्वर्गांत जागो मेळचो ना, देव आमकां घेवचो ना. आमी देवाक कांयच दिवंक ना, वाखणणी दिवंक ना, आर्गां दिवंक ना जाल्यार देव आमकां थिंगा म्हूण कित्याक घेतलो? आमी जिवीत जियेलां पळय तें आमच्या पासत, आमकां लायफ आसा देखून, लायफ आसा देखून आमकां हुस्के आसा. हुस्के, फाल्यांच्या दिसाचे हुस्के, कितें खातलें, कितें पियेतलें, कितें न्हेसतलें, भुरग्याचे हुस्के, हे हुस्के, ते हुस्के. देवाचो केन्ना तरी आमकां उडास येता, देवाचो हुस्को केन्ना तरी आमी केला. हें लायफ आमचें न्हय, आमी आमचीच आमी न्हय, हें देवाचें. देवाक पोत्तून आमचो हिशोब दिवंक जाय. कितें ह्या संवसारांत वायट बरें केलां पळय ताचो आमकां देव घेतलो हिशोब. कितें केलां आमी? कसो टायम आमी सारला, कशीं आमचीं वर्सां आमी सारला. हालेलुया. देवाच्या उतोन आमी झिरो आसा, झिरो. जायतो लोक उठलो, जेयलो, हाल्लो, न्हिदलो. देवाच्या उतोन आमी झिरो. उरलेले आमी सगळे आमचेंच करता. न्हेसता आमच्या पासत, जेयता आमच्या पासत, न्हिदता आमच्या पासत. आमचेंच आमकां पडला. देवाचो आमकां उगडास पर्याय येना. देवाक कितें 5 मिनटां आनी आमकां आमची कार्यावळ करूंक कितलीं वरां आमी काडटा. हालेलुया. जेवणां रांदूंक आमी 2 वरां काडटा. पिक्चरां पळोवंक आमी कितले वरां काडटा. प्रोग्राम सिरियल पळोवंक कितलो वेळ काडटा. आनी देवाक कितें 5 मिनटां. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. तेन्ना कितें देव दितलो आमकां बरें. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया.
आपल्या देवाक वळखता ती घट जातली, मजबूत जातली. हालेलुया. आनी कोणाकूच जेजू म्हणटा कोणूच तुमकां म्हज्या हातांतली काडून वचचो ना. माय फादर हू हॅज गिवन देम टू मी, म्हज्या बापान तांकां तुमकां जितल्यांक म्हाका दिला म्हज्या हातान दिला, म्हज्या बापान तुमकां म्हाका दिला. हालेलुया. इज ग्रेटर दॅन ऑल. तो बाप, तो देव बाप सगळ्यांक व्हडतो जाणें तुमकां म्हाका दिला. हालेलुया. And no one is able to snatch them out of my father's hand. आनी कोणा कोणान जावचें ना ओ घडचें ना म्हज्या बापाच्या हातांतली तुमकां काडून व्हरोंक. सैतान प्रयत्न कोत्ता आमकां देवा फुडें आहली पयस व्हरोंक, तांड्यांनी पातकान व्हरोंक प्रयत्न कोत्तलो. संवसाराचें जिवीत जिवंक, देवाच्या विरुद्ध जिवीत जिवंक सैतान जायतो फोर्स घालता. जायतें कितें कोत्तलो, वादळ तुफान हाडटलो पातकाचें मनशाक जेजू फुड्यान पयस व्हरोंक, देवाच्या हातांतलो आमकां पयस व्हरोंक. देखून आयज जायतेंचें जिवीत काबार जाला, कित्याक आपलें ताणें जिवीत सारकेंच देवाक दिवंक ना, देखून पातकां करीत गेल्लें आसा. हालेलुया. भाव भयणांनो, आमी आमकां देवाच्या हातांत सारको घातलो जाल्यार देव आमकां सारको राखतलो. पण आमी सारको आमकां देवाच्या हातांत घालूंक ना जाल्यार देवूय आमकां सारको राखूंक शकना. प्रेज द लॉर्ड. Hallelujah. John chapter 14 verse 23. Jesus answered him, if anyone loves me, he will keep my word, and my Father will love him, and we will come to him and make our home with him. Jesus answered him, if anyone loves me. Jesus म्हणटा जो कोणूय म्हजो मोग कोत्ता जाल्यार तो म्हज्यो आज्ञा सांबाळटलो. हालेलुया. आयज कोणूय जरी तर म्हजो मोग कोत्ता जाल्यार तो म्हजें उतर सांबाळटलो, म्हज्या उतरान चलतलो, म्हजे आज्ञा सांबाळटलो, आनी म्हजो बापूय ताचो मोग कोत्तलो, आनी आमी ताच्या सवय येतले आनी ठिकाण कोत्तले. बाब देव बाप आनी जेजू पवित्र आत्मो जावन मनशाच्या येवन भितर रावता, मनशाच्या भितर रावता. जरी तर आमी ताचें उतर सांबाळलें, आज्ञा सांबाळल्यो, आमी ताचो मोग कोत्ता म्हणून आमच्यांनी म्हणूंक जाता. जायते म्हणटले, हांव कोणूय म्हणटलो नॅचरली, एनीवन कॅन से आय लव गॉड. वर्स्ट ऑफ द वर्स्ट सिनर कॅन से आय लव गॉड. एक पातके मनीस लोक म्हणटलो हांव देवाचो मोग कोत्ता, हांव स्वत मानता देव आसा, देवाचो हांव मोग कोत्ता. कोणीय म्हणटात ते, पण जेजू कितें म्हणटा, जो म्हजे आज्ञा सांबाळटा, जो म्हजे उतर सांबाळटा, तोच म्हजो खरो मोग कोत्ता. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. So who are the overcomer? Who is the overcomer? Number one, I said, hallelujah, one who is born of God. Amen. One who is born of God. The one who is, hallelujah, and that is our faith. That is our faith. One who believes Jesus is the Son of God. Number one who is born of God can overcome. We can overcome through the help of the Holy Spirit. Without Him we can do nothing. पहिली वस्त, आमी जैतिवंत जाता जाल्यार, जावंक शकता जाल्यार देवाचो कडल्यान जल्म घेतला, देखून आमी पातकाचेर जैत व्हरोंक जाता. दुसरो पॉइंट, पवित्र आत्म्याच्या बळान आमच्यांनी जैतिवंत जावंक जाता. नंबर 3, वी कॅन ओवरकम बिकॉज वी नो आवर गॉड. आमी आमच्या देवाक वळखता. हो तिसरो पॉइंट. देखून आमच्यांनी जैत व्हरोंक जाता पातकाचेर आनी ओवरकमर जावंक जाता. Hallelujah. Praise the Lord. Thank you, Jesus. Let us pray right now. Heavenly Father, I pray, oh Jesus, let your great deliverance and your peace come upon every house, every family, my God. Father, I have given them your word.
not my word. Lord, this is your word, true and the living word, life-giving word. I have not preached about me, Lord, to praise my name. I have not, Lord, preached to praise my name, but to praise the name of one and only God, Father, Son and the Holy Spirit. बोवडत्या देवा, हांवें म्हजें नांव उबारूंक ताका सांगूंक ना, म्हजी ग्लोरी हांवें सोदूंक ना, पूण तुजी ग्लोरी हांवें सोदलाय. तुका मान ताणें दिवंक, तुका ताणें वळखूंक हांवें मागलाय देवा. तुजें उतर तांकां हांवें दिलाय देवा. तुजें उतर बाबा तांच्या काळजांनी रिगोवन दी, आयकतल्यांच्या काळजांनी रिगोवन दी. आनी तुजें उतर बाबा बेर फ्रूट करून दी. तुजे उतरान फळ जावन दी देवा, पिकावळ जावन दी. ज्या ज्या जाग्याचेर तें पडटलें हांव मागता बऱ्या जाग्याचेर तें पडटलें देवा. Every hearer will be blessed. Every ears will be blessed. आयकतले दर एक कान आशिर्वादीक जावन दी. तुज्या उतराक आसलो फावोर आनी दार आयज कातरून दी देवा. बाबा सगळे bondages, let every bondages go in the name of Jesus. Let every bondages go in the name of Jesus. May the Holy Spirit visit every home, every house. May the word of God bring fruit in your life, bear fruit in your life. The power of God touch you. Heal that heart disease. Lord will heal someone's heart disease. Oh yes, Lord will heal someone's heart disease. Lord will deal with someone with the paralysis. Lord will deal with someone's cancer. I rebuke that cancer. Wherever this message will reach, Lord, this cancer will go. You who will watch me, whoever that will see this program, this message, you are an overcomer. You can come out of that cancer, that HIV. Mighty name of Jesus. Every binding of Satan, every binding of power of sin, I break over your life. You are free in Jesus' name. The cancer will go. The cancer will go. The power of God right now will come upon you. The power of God will come on you. Be free in Jesus' name. Hallelujah. Migraine, constant migraine, the headache. Oh, constant migraine, headache. Lord is healing you, child of God. Mighty name of the Lord. Problem in your uterus. Lord will heal that in Jesus' name. You don't have to be worried. Yes, you don't have to be worried. Lord is telling you, you don't have to be worried. In Jesus' name, Lord will heal that uterus problem in Jesus' name. Rabba, joint pain, knee pain, Lord is healing you. You are unable to walk. Begin to receive healing. Someone will play this message in the home. The healing is coming for someone in the having a problem on the knees, problem to walk. Yes, in that house, Lord will work wonders in Jesus' name. Every joblessness will be destroyed in Jesus' name. Every fibroid will fall. Power of the Holy Spirit. In the name of Jesus, every vein blocks go. Open up. Open up. Heart disease, I rebuke you. You wicked demon, I rebuke you in Jesus' name. Rabalamaza, spondylosis, you are receiving healing now in Jesus' name. The cold wind will blow through you, will pass through you. Ek ton sheware, tuja wilian pasar zatole. Ek ton sheware. Every years, you will fall under the power of God in your homes. You
You will get shivering. तुमचे बॉडी हालोंक लागतले, वायब्रेट जातले. Every power of sin I break. Every power of sin I break. You don't need the healing. You don't need the prosperity. You don't need much healing. You need one thing, and that is my God. You need one thing, that is heaven. Healing is temporary. Prosperity is temporary. The greatest things, greatest gift is eternal life. Eternal life. Eye problem, Lord is touching your eye. Touch your eyes right now. Touch the screen. Jobless, those who are jobless. Oh! Power of God is flowing into your lives right now. Your sons and your daughters. तुमचे पूत आनी धू पावर घेतली, देवाचो पावर, देवाचो पवित्र आत्मा तुमचे देंवन येता. You are free, you are delivered in Jesus' name. Sarama, knee problem is getting healed. Dimyache problem kabar jata. Mighty name of Jesus. Someone on the bed, Lord's power is coming upon. Someone in a wheelchair, power of God is coming upon. Especially someone in the problem in the eye. Dodyani problem asa konak. Sarkens. 1 महिनो 1.5 महिनो 2 महिने समाज झाले दोड्यांनी प्रॉब्लेम असा सारखे. देव तुका हात लायता ह्या वेळार. देव तुका हात लायतलो. ही मेसेज पावतली त्या घरान, त्या मनशाक पावतली. Oh Jesus, thank you. Problem in the left ear. Lord is opening the left ear. Write it to us. Or send a messages. Lord is healing the left ear. दाव कानान प्रॉब्लेम असलेल्या देव हील कोत्ता. प्रॉब्लेम सारखे आयकोंक येना. 90% सारखे ह्या लेफ्ट इयरान कानान आयको येना. देव तुका रिस्टोर कोत्ता हिलिंग इन जीसस नेम. ट्यूमर फायब्रॉइड वयता. फायब्रॉइड भुरगीं जायना. फायब्रॉइड oh touch in Jesus name, in the name of Jesus. Lord bless your people, I pray. I make this prayer in Jesus name. Amen and God bless you. Love you in Jesus name. मोगाच्या बाबेडानो युट्यूबाचेर आमचे जायते व्हिडिओ आसा. प्रिचींग आसा, जायते प्रिचींग आसा, जायते व्हिडिओ आसा. आमचे सॉंग्स आसा जे देवान म्हाका दिल्लीं. हांव म्हजी देवान दिल्लीं खुबशीं हांव गायनां बरयतां देवाचे मोहिमेक. मागता लायक करा, शेअर करा, तुमच्या फ्रेंडांक पावोनी ही मेसेज सॉंग्स आवडीची. आनी जी मेसेज हांव दितां, जावं ती कांतारां, जावं ती सॉंग्स, जावं ती प्रिचींग, मागता लायक करा, शेअर करा. युट्यूबाचेर आसा, फेसबुकाचेर लायक करा, शेअर करा. लेट मल्टिट्यूड्स एंड मल्टिट्यूड बी ब्लेस. जायतलो हजारांनी ब्लेस जावनी भाव भयणांनो. सबस्क्रायब करात. हालेलुया. आनी देवाची बेसामां दुसऱ्याक दिया. आमकांच ही बेसामां आमी घेवन रावचे न्हू, पण दुसऱ्याकूय दिवया. जेजू येवचे दीस जाले, आमी एक पिकावळ घेवंक जाय. लेट अस रीप द हार्वेस्ट. दिस लास्ट ऑफ द आवर्स. लास्ट तो वेळ जावन आसा. आमकां दिल्ली पिकावळ म्हणजे आत्म्याची पिकावळ. जेजून म्हटलेलें जे भशेन harvest is plenty but the laborers are few. That's why I pray for the laborers. God may send the laborers. बाबा आमकां पिकावळ जाय. आत्मे सालवार जावंक जाय. वतमे. माझं डिझायर, माझी आशा एक लोकांक मेसेज पावंक, संदेश पावंक आनी आत्मे जिखोन घेवंक राजवट देवाचे मोहिमे खातीर. Prosperity is not enough. Healing, miracle is not enough. That we can do any time. Yeah. शेवटाच्या वेळार आमकां आत्मे जाय. लोक सालवार जावंक जावो. हो संदेश कानाचेर पावंक जावो. आमी पातकांनी रिपेंट जावंक जाय. पातकांनी आमी फाट करून येवंक जाय सोडून. आमकां तेन्नाच स्वर्ग मेवतलो. लायक करा, शेअर करा, सबस्क्रायब करा. And God bless you in Jesus' name.